Psalm chapter 118 verse 7. सरीचपोर म्हज्या पक्षेक आसा, तो म्हजो आदार, म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जैत वतलो. मॅथ्यू chapter 7 verse 7. मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटले, बडया आनी तुमकां उक्ते जातले. Romans chapter 12 verse 12. तुमकां लाभलेल्या बरवशांत संतोष पावा, कष्ट अनवरामध्ये सोसणीक जाया, मागण्यांत तीर रावा. Judges chapter 13 verse 3. सरेस्परचो दूत तिका दिश्टी पडलो आनी ताणें तिका म्हणलें, तूं खरेंच वाज आसतली, तुका भुरगीं नात, पूण तूं गर्भेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली. 1 Samuel chapter 1 verse 20. ती गर्भेस जाली दीस भरल्या उपरांत तिणें एका पुताक जल्म दिलो आनी ताका सामुएल म्हूण नांव दवरलें, कित्याक तिणें म्हणलें, हांवें ताका सरेस्परा कडेन मागून घेतलो. Luke chapter 1 verse 5. जुदेयाच्या राया हेरोदीच्या काळार अबियाच्या वर्गाचो जकारी नावाचो याजक आसलो. ताच्या पत्नीचें नाव एलिझाबेथ आनी ती याजकाच्या कुटुंबांतली. ती दोगांय देवा मुखार नितीवंत आसली. सरस्पराची तर उपादेश आनी नियमां ती अपेक्षावणी पाळटली. Psalm 121. इस्रायेलाचो राखणो. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायेलाचो राखणो निदाना जेमेना. सरेस्पोर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता, सरेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सरेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सरेस्पोर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल.